village panchayat of Osnora, ward number 7. Total number of vote casted were 298, out of which Mita Milesh Naik got 157 votes, Shankar Pandurang Naik got 79 votes, Vijay Babai Banavlikar got 59 votes, and 3 votes are rejected. Now here Mita Milesh Naik is declared as winner for ward number 7 of village panchayat of Osnora. With respect to village panchayat of Thevim, ward number 1, total number of votes casted were 804, wherein Ghanasham Pundalik Aroskar got 152 votes, Neeraj Narayan Nagvekar got 334 votes, Ramchandran Chandrakant Salgavkar got 89 votes, Ravindra Shiva Aroskar got 224 votes, and 5 number of votes are rejected. Here Neeraj Narayan Nagvekar got 334 votes and is declared as winner for ward number 1 of village panchayat of Thevim. I am Devanand Prabhu, RO for this election, and joint Mamledar 1 of Bardesh. आज आमचो एक खोशेचो दीस आसा. आयज आमचे वॉर्ड नंबर अस्नोऱ्याचेर इलेक्शन जालें आनी आमचो सगळ्यांक खबर आसा आमचो मिलेश नायक हो इतलो एक्टिव्ह मेंबर आमच्या मदीं ना जालो तेका सेकंडा भितून. आणि त्याच्या नंतर जेन्ना इलेक्शन येयलें तेन्ना सगळ्यांनी ठरयलें, वॉर्डाच्या सगळ्या लोकांनी ठरयलें की आमी तेचे मिसेस जे आसा तिका चान्स दितली. तिकाच आमी परत हाडटली, कित्याक तर मिलेश नायक आसलो न्हू तो कंप्लीट वॉर्डाचेर न्हू तो असले गांवांत काम करतालो आनी ताका काम करपाची उमेद आसली आनी तो पळयनासलो की कोण अपोजिशन येता केन्ना पळोवंक ना. त्या प्रमाणे सगळ्या लोकांनी ताका वचपाचाय साथ दिलो आनी फूल आमच्या पंचायतीन साथ दिलो आनी फूल वाड्या वयलो लोक जो आसा न्हू ते रावूंक तयार नासले, तरी पूण वाड्या वयल्या लोकांनी ताका तयारी करून आयज ते आमच्या निवडून येयल्ले आहा. सगळ्या लोकांच्या हितून हांव सगळ्या वतीच्या वतीन आमच्या पंचायतीच्या वतीन हांव सगळ्या वॉर्ड नंबर 7च्यान तर खूब आनी खूब तेंचे आभारी आसा. आमकां मिलेश नायक तेच्या रुपान तेंची बायलेच्या रुपान आमकां मिलेश नायक हो आमच्या मदीं आयज आसा तसो दिसलो आमकां. हांव सगळ्यांचे एकदा धन्यवाद. मिलेश नायकचो मिलेश नायकचो. माझे नाव नीता नायक. हांव म्हाका लोकांनी जावं पंच मेंबरांनी सगळ्यांनी निवडून हाडलेले आहा. म्हाज्या गांवाची जी विजन आसलेली ती हांव कंप्लीट करतलेली. खूब विजन आसलेली, खूब तो कामाक तन मन काम तेणी पंचायतीक वावरतलो, तर तेजी काम स्टॉप जाल्लेलें आहा ते हांव सगळें पूर्ण करतलें. आणि म्हाका सगळ्यांची पंचायतींची सगळ्यांची सपोर्ट आहा आनी सगळ्या लोकांची म्हाज्या वॉर्ड मेंबर आहा तेंची सगळ्यांची सपोर्ट आहा. थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक आनी स्पेशली पंच मेंबरांक थँक्यू म्हणटा आनी सरपंच डेप्युटी सरपंच तांकां सुद्दां खूब काळजांसून हांव थँक्यू म्हणटा. हांव सगळ्यांत पयलीं आमच्या 7 नंबर वाड्याच्या लोकांक सगळ्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा. आनी हो विजय आसा तो आमच्या पंचायतीचो विजय आसा. तसोच आमच्या आमदारान जो आमकां सपोर्ट केल्लो पळय ताकाय हांव चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच आमच्या सरकाराक प्रमोद सावंत सराकूय हांव चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा. कित्याक हो विजय आसा तो आमकां खरोच आमकां जाव आहलो आनी आमच्या पंचायतीकूय तिची चडांत चड गरज आसली. इतलें सांगून हांव तुमकां देव बरें करता.